नमस्कार. आज आम्ही तुमची मदी मलखण्या पंचायतीची बद्दल घेऊन आयल्या आणि येवपाचें कारण इतलेंच की नेत्रावळी पंचायतीचो जो मेस्त सरपंच जाला बुंडा वरक, हे मेस्तपण करता करता लोकांचे पयशे ताणें गडप केले. प्रधानमंत्री सिंचन योजने खातीर जो गरीब शेतकऱ्याक पयसो आयिल्लो तें लुबाडपाचें काम ह्या मेस्तान म्हणल्यार बुंडा वरकान केल्या. आयज नेत्रावळीची जनता ह्या बुंडा वरकाचे घरकान्न सविता बुंडा वरकाक मेस्त म्हणून वळखपाक लागले. कित्याक केन्ना मेस्तपण केल्लें ना, पूण पयशांक लागून दोगांनी जेन्ना मेस्त जालीं, बोगस घर नंबर दिलो आनी गरिबांचे पयशे कशे तरेन हे गडप करप, ह्या मेस्तां कडल्यान जनतेक एक मॅसेज गेली की हो आमचो पंच न्ही, हो आमचो सरपंच न्ही. लोकांक तिडक मारली, लोक रस्त्यार आयले आनी अशे टायमार जे मेस्त जावन पयशे खावपाक लागले तितूंत भितर साजीणचे पंच रजनी गांवकर सुद्दां फाटी ना. जेन्ना लोक आशेन आसता की आमी तुमकां निवडून दिल्या, तुमी आमकां स्किमी सांगपाच्यो, तुमी आमकां मदत करपाची, पूण जेन्ना हे सगळे मेस्त जाल्या, बुंडा वरकाची बायल रजनी गांवकर किंवा बाकीच्या गव्हर्मेंट सर्वंटांनी जेणी पयशे घेतले, सो मेस्तपणांतल्यान दिसून येता की हेंकांनी मान सन्मान दिवपाचो ना. कित्याक गरिबांचे हे न्ही, हेंकां फक्त आपलो स्वार्थ जाय. ह्या खातीर बुंडा वरकाक सुभाष फळदेसायान विचुंद्रे हांगा जेन्ना लोक बोवाळ मारपाक लागले तेन्ना सांगचें पडलें की तुमी ओगी रावा, आपूण हेका देंवयता. आनी ह्या लोकांच्या बोवाळा वयल्यान कळटा की बुंडा वरकाक लोक मानपाक तयार ना की पंच आनी चेअरमॅन म्हण त्या कमिटीचो, आनी ताका बरखास्त केलो. पूण इतलें करून सुद्दां आमी एक स्ट्रेट मॅसेज दिल्ली की अमित नायकाच्या घरकान्नीक राखी नायकान नेत्रावळी पंचायतीच्या एक फोर्थनायट मिटिंगेक बुंडा वरकान ही प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजनेची फायल काड, उलय, दाखय, डिस्कशन कर म्हणलें म्हूण तिडक मारली. किंवा जे वॉर्ड नंबर 2 जे प्रश्न आसा ते प्रश्न लोकांचे मांडटा आसतना जेन्ना बुंडा वरक आयकपाक तयार ना, तेणें रिटर्न एप्लिकेशन केली. ते म्हणटा एप्लिकेशन काड, फायल काड, उलय, जबाब दी. आनी हो मेस्त बुंडा वरक राखी नायका म्हणटा की तूं वोगी राव, चड शाणपण करनाका, तुका भितर उडयतलो, ना मेजार मूठ मारता आनी तोपता म्हणटा. आनी हेच आमचे मस्तकाक मारलें की एक हो जो मेस्त गरिबाचे पयशे खाता आनी हो आमच्या बायलांक तोपता म्हणटा, इतली इजी आसा काय कितें? कितें मॅसेज आमी लोकांक सांगप की आमी लोकांचे प्रश्न घेता आनी हो बुंडा वरक मेस्त आमची बायलेक तोपता. ह्या खातीर जे ह्या बुंडा वरकाचे साथ दिवपाक आयल्या किंवा ह्या बुंडा वरकाक म्हणटा की तुवें कांयच वायट केल्लें ना, अशें प्रत्येक जाणाक आमी सांगपाक सोदता की आमच्या मनां भिरांत ना किंवा आमी कसल्या तुमच्या पावराक भिना. आमकां दिसता तें आमचें सत्य, तें म्हणल्यार आमी बायलांक रेस्पेद दिवपाचें. सो आयज आमी ह्याच खातीर मलकणच्या पंचायत क्षेत्रांतलो विशय घेवन आयल्या. मलकण्याक खंय राजेश गांवकर सरपंच, आनी ह्या राजेश गांवकर सरपंच ह्या नात्यान राजेशाक मलकणच्याच पंचायतीचेर उलोवपाक जाय आसलें. नेत्रावळी पंचायत क्षेत्रांत कितें घडटा, कितें ना घडटा, हें उलोवपाची जबाबदारी राजेशाची न्ही. आनी आमी डॅम क्लियर आसा, राजेश खंय सांग्यार जनरल सेक्रेटरी. आतां कसलो जनरल सेक्रेटरी तें आमकां खबर ना, पूण जनरल सेक्रेटरी ह्या नात्यान ह्या पदाचो तरी मान सन्मान राख. जेन्ना तूं मलकण्या पंचायतीचो सरपंच, जेन्ना तुका लोकांनी निवडून दिला, जाल्यार त्या पंचायतींतलेच जे तुजे वोटर्स आसा तेंची कामां करपा खातीर तूं तितलोच मलकणचो. तुका जनरल सेक्रेटरी पण करपाक जाय जाल्यार त्या सरपंचपणाचो राजिनामा दी, भायर सर आनी मागीर म्हण नेत्रावळीच्या विशय आपूण उलयतलो.
जितले पर्यंत तूं मलकणे पंचायतीचो सरपंच आसा तुका रायट ना नेत्रावळी पंचायतीचेर उलोवपाक. तूं कोण न्ही. आनी आमी ह्या राजेश गांवकाराक सांगपाक सोदता की जेन्ना तूं जनरल सेक्रेटरी म्हणटा किंवा अमित नायक बायलेचेर जेन्ना बुंडा वरकान जेन्ना सुरी मारता म्हणली तूं ताका डिफेंड करता किंवा तूं म्हणटा की बुंडा वरकाक सरपंच पदा वयल्यान काडप ना, हें तूं रॉंग उलयता. नेत्रावळीच्या जनतेन ह्या बुंडा वरकाक सरपंच म्हूण मारलो, पूण जेन्ना तेजी ही कर्मां फटिंगपणां मेस्तपणां जेन्ना पयलीं लोकांनी ह्या मनशाक सरपंच म्हूण मानपाक आमी तयार ना. सो ह्याच खातीर आमी म्हणलां की जो बुंडा वरकाक वाचोवपा खातीर येतलो त्या मनशाक आमी तेजें जें कितें खरें कितें वायट किंवा ज्या मनशान म्हणपाक जाय की आपूण ज्या पंचायत क्षेत्रांत आसा ती कामां आपणी सगळीं बऱ्या पैकी केल्या आनी मागीर आपूण दुसऱ्याचेर उलयता अशें जें आसपाक जाय. तेन्ना ह्या राजेश गांवकाराक आमी सांगपाक सोदता तुज्या पंचायतीक सद्याक जें चलना तें पयलीं पळय. तुजी पंचायत घर सद्याक मलकणच्या स्पोर्ट्स ग्रावंडार ज्या जाग्यार स्पोर्ट्स एक्टिविटी खातीर जो इंडोर स्टेडियम बांदला थंय तुजी पंचायत घर चलता. जे पंचायत घर बांदपा खातीर काम सुरवात जाली, बांदकाम वयर सरलें, लोखंड घातलें, शिमीट घातलें, खडी घातली, रेंव घातली, तितू भितर गवणे लेबर हे पयसो वेस्ट मरे राजेश. हो पयसो आयज जमणी पोंदा गेला आनी जेन्ना हो जमणी पोंदा गेला बिश्टोच गेल्ले ना. तुजे दोळ्या समोर हे सगळे माती घालून पुरयले, लोखंड घातले, कट केलें, हें कित्याक जालें. जेन्ना तूं म्हणटा की नेत्रावळी पंचायतीचो मेस्त बुंडा वरक सारको आसा जाल्यार तुज्या पंचायत क्षेत्राक तुज्या पावरा भितर कितें जाता तें लोकांक सांग. तूं म्हणटालो की मलकाणी पंचायतीचेर अमित नायक कित्याक उलयता. आमी सरपंच न्ही, आमची कामां लोकांचे विशय दाखोवपाची. सो आमी ह्या नात्यान तुका हे जबाब विचारता की मलकण्याक जो टॅक्स पेयराचो पयसो बर्बाद जाला तो पयसो कित्याक लागून. ह्या व्हिडियोक पळया तुमी कशे तरेन JCPन माती घातलेली वता, बांदकाम केल्लें माती घालून फिलअप केल्ली वता, लेवल केल्ली वता. हेजें कारण कितें रे मिस्टर राजेश गांवकर. तुजी बायल ती आमची भयण, आमची बायल ती तुजी भयण. ह्या रेस्पेदान आमी चलपाक जाय. समज तुजी बायलेक कितें म्हणलें आमकां दूख लागपाक जाय, म्हाजी बायलेक कितें म्हणल्यार तुका दूख लागपाक जाय. कित्याक आमी ह्या समाजाक जेन्ना रावता जाल्यार बायलांचो रेस्पेद पळोवपाक जाय. पूण तुजो एक साथीदार बुंडा वरक जेन्ना म्हणटा की सुरी मारता तोपता जाल्यार ह्या मनशाक तुमी सपोर्ट करता. सो आयज आमी मागता की जे राजेश गांवकर ज्या तरेन सांग्या भितर म्हणटा की आपूण पावरफूल मनीस आनी आमकां आयज जनतेक सांगपाक जाय. आमी सांग्यार सुभाष फळदेसायक निवडून दिला लोकांनी. कोणें मत मारल्या, थोड्यांनी मत मारली ना, हो आमचो डेमोक्रेसीचो रायट. थोडी सुभाषाक मत मारली, थोड्यांनी वेगळे पार्टीक मारली. जो कोण निवडून आयलो तो राजा. म्हणल्यार सद्याक आयज सांगेचो आमदार सुभाष फळदेसाय आमचो प्रजेचा राजा. ताका आमी मानपाक जाय, ताका आमी आमच्यो डिफिकल्टी सांगपाक जाय. जाल्यार आयज आमी पळयता की सुभाष फळदेसाय गोंयभर वावुरता, पूण आयज जे हे लेफ्ट रायट तयार जाल्या, जे आयज राजा म्हणपाक लागल्या, तांकां आमी राजा म्हणप काय कितें हो प्रश्न आमी घेवन आयल्या. हे जे राजे जाल्या तांकां दिसता की आमदार आमकां पळयना, सुभाष फळदेसाय कांयच खबर ना. अरे सुभाष फळदेसायाचें म्हाका दिसता ह्या मतदारसंघाचेर लक्ष आसा, ताका कळटा पूण तो उलयना. पूण ह्याच खातीर आमी म्हणलां की आयज सांग्यावयली जनता ह्या लेफ्ट रायटाक वळखपाक लागल्या, उलोवपाक लागल्या. आनी हेंय उलयता की जेन्ना राजेश गांवकर हो सांग्यार म्हणटा की आपूण जनरल सेक्रेटरी जाल्यार राजेश गांवकाराचें कर्तव्य आसलें की आपणें ह्या सांग्या भितर इल्लिगलिटी करप ना, सांग्या भितर चिरी मारप ना. ज्या टायमार कुरप्या संजोग पयक अरेस्ट केलो तेन्ना राजेश गांवकर हो कुरप्या हांगा चिरी मारता. कित्याक राजेश गांवकाराक अरेस्ट केल्ली ना. आनी आमी हेच म्हणटा की पावर जो आसा राजेश गांवकाराच्या मस्तकाक मारला आनी ताका दिश्टी पडना कोण बरें कोण वायट कोण कितें म्हणटा. अरे आमी इतलेंच म्हणटा तुका समज कितें करपाक जाय तें कर, पूण बायलांचे बद्दल तरी सिरियस जा मरे.
आमी पयलीं सांगलां की जेन्ना बायल मनशेक आमी मानपाक जाय, ती आमची घरकान्न जावं किंवा बाकीचे कोणाचे भयणी जावं, तांकां आमी रेस्पेद करपाक जाय. आनी हो रेस्पेद जेन्ना आमी दिना, तांकां जेन्ना इनजस्टीस घडटा तेन्ना आमी साथ दिना, जाल्यार आमी आनी कितें म्हणटले मिस्टर राजेश? ज्या बुंडा वराकान जें कर्म केलां, जे विचुंद्रेच्या लोकांनी ताका जें दाखोवन दिलां, आनी आयज जेन्ना फटींगपणांनी हो बुंडा वराक जेन्ना मेस्त जाला, जाल्यार हेजी आन्सर तरी सांगा मरे की हो जो तुमचो नेत्रावळी पंचायतीचो सरपंच बुंडा वराक मेस्त कित्याक जालो? ह्या बुंडा वराकान जेन्ना मेस्तपण केलें किंवा जे पयशे खावपाचो प्रकार केलो, तेजे बायलेक पयशे दिले, तो तेजी बायल मेस्त जाली, बनावटी नंबर केलो, साजींच्या पंचाक मेस्तपणा वयल्यान पयशे दिले, ग्रामसभा बनावट केली, सेक्रेटरीच्या नांवान जेन्ना बोगस सगळे कारभार करून हो जी ग्रामसभा व्हरून तेणें एग्रीकल्चराक व्हरून खंय तरी फायलीक लायली आनी सगळे बोगस रितीन पयशे हडप करपाचो प्रकार केलो. आनी आयज तो म्हणटा की आपणी कांयच केल्ली ना. अरे 10 रुपये सुद्दां चोरले जाल्यार चोरूच. आनी ह्या बाबतीक जेन्ना आमी विचुंद्रीकारांचे दोळे उक्ते केले किंवा जो बुंडा वराक जो मेस्त आमची बायले बद्दल उलयलो आनी आयज ह्या मेस्ताक जेन्ना तुमी बरें म्हणपाक लागले जाल्यार आमकां हें मान्य ना. आनी ह्याच खातीर सांग्यावयले जनते कडेन आमी मागता किंवा जे मलकणचे जनतेन आयज आमकां इनपूट दिले, वॉट्सअप आनी कॉलां केली, जे इनपूट शेअर केलें, खरेंच आमी मना पासून आभारी आसा. आनी ह्या खातीर आमी म्हणटा की सत्य उलोवपाक भिवपाचें ना. कित्याक ह्या सांग्यार आमी पायक देवाक मानता आनी एक कापस्ताद आमचे मदीं आसा. आनी आमी मनोहर भाई पर्रीकाराक विसरचे ना. जेन्ना मनोहर भाई पर्रीकर जेन्ना दुयेंत आसलो तेन्ना आमकां एक तेजें स्टेटमेंट याद आसा. तो बरो नासलो आनी अशी परिस्थितीक जेन्ना जोश जोश म्हूण जेन्ना ताणें नारे दिले पणजे हांगा, तेन्ना साकून आमकां कळपाक जाय की कितलोय मनीस दुयेंत आसूं, ताका जेन्ना लोकांचे बद्दल सत्य उलोवपाची कापस्ताद आसता जाल्यार ताका परमेश्वर सुद्दां पळयता. आनी आयज आमी ही डेरिंग केलां की सत्य उलोवपाचें, की जे राजेश गांवकारान एक सरपंच म्हूण मलकणचे पंचायतीचोच फोकस पळोवपाक जाय, हो राजेश गांवकार आज नेत्रावळी पंचायतीचेर उलयता. हें आमकां मान्य ना, कदापी मान्य ना. तुका समज नेत्रावळी पंचायतीचेर उलोवपाक जाय जाल्यार सरपंचपणाचो राजिनामा दी आनी घे ते जनरल सेक्रेटरीपण आनी उलय नेत्रावळीचेर. आमी म्हणटले की उलय तूं, आमकां लागना. पूण जेन्ना पंचायत राज एक्टाच्या आदारार जेन्ना तूं सरपंच जाला, तुका त्यो फोर्टनायट मिटिंगे लागता, ग्रामसभा लागता, तुका डेकोरम लागता, तुका तुजी जनता लागता, तुजी वाठारांतली कामां लागता, जाल्यार ती कामां तूं कर. नेत्रावळीचे बद्दल उलयनाका. आनी ह्याच खातीर आमी म्हणलां की तेन्ना तूं जनरल सेक्रेटरी म्हूण नाचता जाल्यार तुका खबर आसपाक जाय की सांग्यावयल्या जनतेक एक मॅसेज दिवपाक जाय की पळय आपूण कसो सत्यान आसा, तशें तुमी वागा. आयज ह्या राजेश गांवकाराचे बद्दल दिश्टी पडना. तूं चिरी मारता आनी तूं लोकांक सत्यान राव म्हणटा. सो हे तुजो डबल स्टँड मान्य ना आमकां. आनी आमी तरी भिना, नेत्रावळीची जनता केन्नाच कोणा भिना. काडून पळय हिस्ट्री. आनी आमी तरी कुड्डीकार आसा. कुड्डी आनी नेत्रावळीचो जेन्ना पावर एक जालो तेन्ना आमी आनी कोणाक भिना, पावराक सुद्दां ना. कित्याक मॅसेज आमकां भाई कडल्यान आसा, जोश. आनी ह्योच जोश घेवन आमी तुमचे मदीं आयल्या. कित्याक आमी भाईचो जोश मानता? जे भाईक दुयेंत जालें मनोहर पर्रीकाराक, तेच कॅन्सराच्या दुयेंतान आमी वाचले. आनी ह्या खातीर ताका त्या दुयेंतांतल्यान तो हो संवसार सोडून गेलो. पूण देवान आमकां दवरले. कित्याक ह्या गरिबाचे विशय घे. जेन्ना जनरल सेक्रेटरी म्हणटा जाल्यार बरी मॅसेज लोकांक दी, चिरी मारनाका, 2 नंबरपण करनाका. जेन्ना मलकणी पंचायतीचो सरपंच जाल्यार मलकणी पंचायतीचे जे बांदकाम चलताले ते कित्याक टॅक्स पेयरांचे पयशे ह्या जमणीपणाक गेले ते उलय, डेरिंग कर. पूण तूं उलयता नेत्रावळी पंचायतीचे एक बायल मनशेक जेन्ना आपली न्याय मागपाक गेली, भीक मागता न्यायाचो, तेन्ना तूं म्हणटा की ह्या बुंडा वराकान मेस्तान कांयच केल्ली ना. अरे सांग्यावयली जनता न्ही, गोंयची जनता आमकां पळयता. राखी नायकाचो तो ऑडियो सगळ्यांनी आयकलो आनी सांग्यावयलो PI म्हणटा की कांयच ना. आयज आमकां थोडे पोलीस डिपार्टमेंटाचे आमचे साथीदारांनी फोन केले. तेणी आमकां इतलेंच सांगलें की अमित, जे सांग्यावयले PI जे इन्व्हेस्टिगेशन जो रिपोर्ट तुमकां धाडला हो सारको ना. कित्याक म्हणलें तेणी? ते म्हणपाक लागले समज एक कंप्लेन येता
जाल्यार आयवोन पयलीं कंप्लेनंटाक आपोवपाक जाय आनी जे कोण आरोपी आसा तांकांय आलोवपाक जाय, दोगांक हाडून डिस्कशन करपाक जाय. समज तो प्रॉब्लेम सॉल्व जायना जाल्यार खंयच्या एक ऑफिसराक मार्क करपाक जाय, इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय. पूण ह्या बाबतीक सांग्या वयलो प्रवीण PI प्रवीण गांवस 21 दिसांनी ताका याद येता राखी नायकाची आनी तो म्हणटा की हांगा कांयच घडलेलेंच ना, कंप्लेनंटाक आपयली सुद्दां ना. आनी ह्याच खातीर आमी म्हणलां की बायलांचो रेस्पेद करपाक आमी शिकया. आनी जेन्ना आमी बायलांचो रेस्पेद करपाक शिकतले तांकां आमकां म्हणपाक पडटा की समाजाक आमकां खंय तरी मान आसा. मिस्टर राजेश गांवकर काबार करता आमी. आयज आमी इतलेंच उलयल्या. समज तुका दिसता की नेत्रावळी पंचायती भितर तुका इंटरफियर करपाकच जाय जाल्यार यू आर वेलकम. कित्याक आमी म्हणलां की आमकां कसलो भंय ना, पूण जे मलकणीकारांनीच जे डिटेल दिलां तें तुका माल पडटलें. खुबशे प्रोजेक्ट आसा, खुबशे भानगडी आसा, लोकांची घर बांदलेली ते प्रकार आसा, जायकाचे प्रोजेक्ट आसा, बांदकामां आसा, पंचायत घर आसा, खुबशे विशय आसा. समज आमी सांग्या भायर सुद्दां गेले जाल्यार तुजेंच नांव मेळटा. सो ह्या खातीर आमी मागता की बुंडा वरकाचो नेत्रावळी पंचायतीचो विशयाचेर खंय तरी उलोवपाचें बंद कर. मलकणचो सरपंच ह्या नात्यान तुका मलकणकारांनी निवडला, मलकणेची कामां कर, तितल्याच पुरतो राव. समज तूं आयज म्हणटा की BJPचो जनरल सेक्रेटरी आपूण जाल्यार तुजो ग्राफ आमी लोकसभेक पळयला की कितलो तो. आनी आमी कित्याक म्हणटा, आमी खंयच्याय पंचायतीचे सरपंच न्ही, आमी वार्ताहार जे लोकांचे विशय मलकणचेय घेता, नेत्रावळीचे घेता, केपेंचे घेताय, काणकोणचेय घेता. ह्या खातीर खंयच्याय जाग्या वयले उलोवपा खातीर आमकां बंधन ना. आनी आयज आमी जनतेक सांगपाक सोदता की जेन्ना आमी कोणी गरीब चिरे मारता किंवा केन्ना गरीब रेंव काडटा न्हंयक व्हांवलेली त्या जाग्यार आमी गेल्ली ना पयशे मागपाक. सो ह्या खातीर आमी राजेश गांवकाराक सांगपाक सोदता की जें काम तूं करता लोकांच्या नजरेक येवपा सारकी कर. लोक तुजेर उलोवपाक जायना, तुका लागून सुभाष फळदेसायाचेर बोट येवपाक जायना, पूण आयज येवपाक लागलां. कित्याक सरपंच ह्या नात्यान तूं कामाई करना सारकी, पूण जे एक्टिविटी तुजी चल्ल्या तुजेच प्रजा उलोवपाक लागल्या की तूं कितें करता. सो ह्या खातीर म्हणनाका की जनता दोळे धांपून आसा. सुभाष फळदेसायक सुद्दां कितल्या जाणांनी हिंट दिला आसतले आनी आमी जे दितले ते पेपर टू पेपर दितले. कित्याक अमित नायक केन्नाय पेपरा सकत उलयना, विना पेपर उलयना. आनी आयज आमी राजेश गांवकाराक आनीक हिंट दिता. समज नेत्रावळी पंचायतीच्या भानगडी भितर, राखी नायकाच्या भानगडी भितर बुंडा वरकाक वाचोवपा खातीर तूं म्हणटा की बुंडा वरकान कांयच काम केलें ना जाल्यार होय कमिटमेंट तुका दिता आमी की राखी नायक आनी अमित नायक मलकण्या पंचायतीक तुका दाखोवन दितले की मलकणी कितें तें. नमस्कार, देव बरें करूं. मागता लोकां कडेन हो व्हिडिओ शेअर करा, लायक करा, कमेंट करा, सबस्क्रायब करा. आनी ह्या व्हिडिओ बद्दल आमी तुमकां अनेक फुटेज दाखयतली ह्याच व्हिडिओ भितर की मलकणे पंचायती भितर एक फावंडेशन घातलेलें सादारण 30 लाखाचें काम जालें आनी 30 लाखाचे हे टॅक्स पेयराचे पयशे कित्याक ह्या सरपंचान जमनी भितर घालपाक लायले. माती घालतना पळयता कित्याक पंचायतीचो सरपंच तो, कित्याक एणे प्रेस कॉन्फरन्स घेवन जनतेक सांगली ना, कित्याक एणे ऑब्जेक्शन हाडली ना, कित्याक हो ओगी रावलो. आनी राजेश गांवकाराचे ही साठगाठी कितें आमी फुडली व्हिडिओक दाखयतले. देव बरें करूं. नमस्कार, थँक्यू.